बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसो. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या पावत फेरी वांटो घेवच्या खातीर आतां आमची पातकां आमी ओलकून घेवया. हांव पातकी सरपदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून घेवन सदांच सांगपार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थूया. बापा, तुजे रूस आसा सगलो आमचो विश्वास. तुजे कुटाम राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपांत आमकां बालगून दवर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
जोबाच्या पुस्तका वेलें वाचप। जोब अशें उलयलो, मनशांचें जिवीत ह्या संवसारांत एक बरादीक ओजें न्हय, आनी ताचे दीस कश्टतल्या वावराड्याचे कशेय न्हय। गुलाम सावलेक आशेता आनी वावराडी आपल्या दिसवड्याचे चिंता। तशेंच म्हाका रिकामे म्हयने फावो जाले आनी दुखीन खंतीन भायर म्हाका आनीक कांयच ना। अंतुलनार पडोवन हांव चिंतां केन्ना दीस उदेतलो, पूण रात सोरोना। सकाळ जायसर हांव सगलोच तलमलतां। विण पांयाच्या सुता गाडये प्रास म्हजे दीस वेग्गी दावले आनी बरवोसो दवरिनासतना ते सरले। म्हजें जिवीत एक स्वास कशें आनी म्हजे दोळे केन्नाच कुशलकाय पळोवचे नात म्हूण उगडास दवर। देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार श्लोक पापसाली काळजान नव्यान बरी करतेल्या देवाक नावाडा। पापसाली काळजान नव्यान बरी करतेल्या देवाक नावाडा। सर्वेस्पराक वाखणा, सर्वेस्पराची स्तुती करचे कितले बोरे। आमच्या देवाची कीर्त गावचे कितले योग्य आनी दादोसकायेचे। जेरुसलेमाचे शहर सर्वेस्परच नव्यान बांदता। इस्रायलाच्या शिंपडलेल्यांक तोच परतून एकठांय करता। पापसाली काळजान नव्यान बरी करतेल्या देवाक नावाडा। पापसाली काळजां तो नव्यान बरी करता। तांचे गाय बांदून ती अखंड करता। नेकेत्रांचो सांको ताणेंच ठरायला। हर एकल्याक तो नांवान आपयता। पापसाली काळजां नव्यान बरी करतेल्या देवाक नावाडा। पापसाली काळजां नव्यान बरी करतेल्या देवाक नावाडा। भगवीन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेल्या चिटी वयलें वाचप। भावा भयणींनू, शुभ वर्तमान परगटचें काम म्हळ्यार म्हाका वडवीक न्हय, तो एक म्हाका कायदो। तें हांव परगट करिना जाल्यार हांव खरोच निर्भागी। म्हजे कुशीन हें काम हांव करतां जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी। पूण म्हज्या कुशा विणें हो कारबार म्हज्या आदीं केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा? शुभ वर्तमान म्हाका दिता तो हक सोडून हांव तें फुंकट परगटतां, तांतूच म्हजी मजुरी आसा। सगळ्या मनशां संबंदी हांव स्वाधीन जावनी सगळ्यांक जोडून घेवच्या खातीर हांव सगळ्यांचो गुलाम जालां। अस्कतां जोडून घेवंक अस्कतां बरोबर हांवूय अस्कत जालो। थोड्यांक पूण कशाय भाशेन
तारण जोडून घेवंक हांव सगळ्यांक सोगत जालो. शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळोवंक, शुभ वर्तमाना खातीर हें सगळें हांव करतां. देवाचें उतरये. सर्वेस्पोराक जय जय, सर्वेस्पोराक जय, सर्वेस्पोराक जय जय, सर्वेस्पोराक जय जय, सर्वेस्पोराक जय, सर्वेस्पोराक जय जय. ताणें आमच्यो पिडा रोग काडल्यो आनी आमच्यो भलायकी आपणाचेर घेतल्यो. सर्वेस्पोराक जय जय, सर्वेस्पोराक जय, सर्वेस्पोराक जय जय, सर्वेस्पोराक जय जय, सर्वेस्पोराक जय, सर्वेस्पोराक जय जय. सर्वेच पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसो. मार्कू पोरमाने जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. देवस्थानांतलो भायर सरून जाकोब आनी जुवांव सांगाती जेजू सामको शिमांव आनी आंद्र्याच्या घरा गेलो. शिमावनाची सासू जोर आतुर्नेर पडलेली आसली आनी तांणी ताका रोकडीच तिची खबर दिली. तो लागीं सरलो आनी तिच्या हाताक धरून ताणें तिका उठयलो आनी त्याच वेळार तिचो जोर पडलो आनी ती तांचो परामोस करूंक लागली. सांज जातूच दीस धारीर पडल्या उपरांत सगल्या वायटाकारांक आनी देंवसार बसुल्ल्यांक ताचे शोरशेन हाडली. ताच्या दारार नोगोरभर लोक जमून खेती जाली आनी जी सांबाबासानाचे खूब बोलितकारांक ताणें बरी केली. जायते देंवसारूय काडले. तोरूय आपूण कोण तो ते जाणा आसले देखून तांकां तो उलोवंक दिनातलो. चड सकाळीं उठून तो भायर सरलो आनी एका एकसुरे जाग्यार वचून तो मागणें करूंक लागलो. शिमांव आनी ताचे सांगाती आशिल्ले ते ताका सोदूंक गेले आनी ताका सोदून काडतोच तांणी म्हणलें, सगलो लोक तुका रावता. ताणें तांकां सांगलें, दुसरे कोडे लागशिल्ले गांवांनी आमी नगरांनी वचुया, कित्याक थंयसरूय हांवें प्रसंग करूंक जाय. हेच पासत हांव आयलां. आनी आख्खे गालिलियान भोंवून तांच्या देवस्थानांनी प्रवचन करतलो आनी देंवसार काडतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ताठाय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता की जेजू दीसभर व्यस्त आसलो. तो मागणें करता, शिकवण दिता, पिडेस्तांक बरें करता आनी देंवसार सुटयता. इतलें सगळें करता आसतना जेजू आनी ताचे शिश्यां कडेन जेवंक सयत वेळ आसना. तरी पूण जेजू मागणें करचें सोडना. तो ताच्या बापा सांगाता मागण्या मारिफात एक वोट जोडूंक शकता आनी देखून तो सकाळीं बेगी वटून मागणें करता. इतलें काम आसून लेगीत तो मागणें करचें सोडना. मागण्या मारिफात जेजूक भोगता आपलो बाप ताच्या सांगाता आसा, ताका त्रान दिता आनी सकत मेळटा. देव जावन आसा सासणाचो जिवीत दितलो आनी बापाची खुशी कितें जावन आसा हे जेजूक मागण्या मारिफात समजता. जेजूचो उद्देश जावन आसा देवाची सुवार्ता प्रगट करची
आणि ते ताच्या कार्यामारिफात आमी आयकता. जेजू सिमोनाच्या सासूमायेक बरो करता. सांजेर तो सगळ्या हुशार नातिल्ल्या लोकांक बरो करता. देंवसार लागल्ल्यांक सुटयता. ह्या दिसांनी आमी पूण कितें ना कितें कामांनी व्यस्त आसां आनी थोडो लोक एकाच वेळार सबार कामां करतात. ह्या सर संगतींनी आमच्या कडेन कुटुंबा सांगाता मागणें करूंक केदला फावो तो वेळ आसना. आमी कामान थकता, पुरासान जाता, न्हीद येता आनी मागणें करूंक वेळ आसना. आमी मागणें करूंक विसरता. जायते फावटी आमी सांगता आमी देवाचें काम करता, पूण आमी विसरता त्याच कामाच्या धन्यांक. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां मागण्यान थीर रावच्या खातीर सांगता. आमी दुसऱ्यांचे बरेपण करच्या पयलें आमी आमचोच आत्मो घट करूंक जाय मागण्या मारिफात. ह्या संवसारान कितेंय आमचे तावन घडटा या आमी करता, हे सगळे देवाचेच निर्मोने जावन आसा. देवूच आमचो मूल जावन आसा. देवूच आमचो केंद्रबिंदू जावन आसा. हे आमी समजाल्यार आमचें जीवन अर्थबरी जाता. आमकां कसलीच दूख आसची ना. जायते फावटी आमी मागल्लें आमकां मेळना. त्या वेळार आमकां भोगता जर आमी मागल्लें आमकां मेळना जाल्यार आमी मागणें कित्याक करचें. हाका एक उदाहरण जावन हांवें तुमकां सांगचें जाल्यार हांव एका फिरगर्जीन मीस भेटूंक गेल्लो. मिसा उपरांत एक स्त्री म्हजे सरशीन आयली आनी म्हाका एक सवाल केले. फादर, हांवें देवा कडेन एकच मागल्लें की म्हाका एक लॉंग मॅरीड लायफ दी, पूण म्हज्या काजराच्या एनिवर्सरीच्याच दिसा देवान ताका आपयलो. कित्याक? म्हज्या कडेन त्या वेळार तिका सांगूंक कांय उतर नातिल्लें. कांय दिसा उपरांत हांव त्याच फिरगर्जीन परतून मीस भेटूंक गेलो आनी ती स्त्री थंयसर आसली. मिसा उपरांत ती स्त्री म्हजे कडेन आयली आनी म्हाका सांगा लागली, कांय वर्सां आदीं हांवें तुमकां एक सवाल केल्लो. आज म्हाका ताचो जवाब मेळ्ळा. म्हजो घोव आसतना म्हाका संवसाराची कांयच गरज नातिल्ली. म्हजो घोवा शिवाय म्हाका कोणूच नाका आसलो. म्हाका कोणाचीच पर्वा नातिल्ली. म्हज्या शेजाऱ्यान कोण रावता, इगर्जीन कोण क्रिस्तांव आसात, कोण गरजेवंत आसात, पिडेस्त आसात, हाची म्हाका पर्वा नातिल्ली. पूण आयज हांव तांची मदत करतां. हांव तांचे बसत मागतां. हांव तांची आर्थीक मदत करतां आनी म्हाका मस्त खुशी भोगता. सांत पावल आमकां उडास करून दिता की आमी झाडां लायता, दुसरो ताका उदक दिता, पूण देवूच ताका उपोस दिता. आमी जे कितें आमचे तावन बरें करूंक शकता तें आमी करुया आनी बाकीचे आमी देवाचेर समर्पुया. आमेन. भावार्थाची उसारणी. सतमंतान देवाक, सरपदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे समलो, अंकवार मरयेतावन जल्मलो, पोंस पिलाताकाल तांणी कश्ट सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका आनी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गात चडलो, सर पदवेदारा देव बापाच्या उजव्याक बसला, तेन्ना जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनशिबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचे जिवनपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. भावार्थाचे प्रार्थन. तुमची जबाब. बापा, आमचे मागणे ऐक. बापा आमचे मागणे आयक.
बापा, आमच्या बापासाहेब बिस्प आनी पवित्र सभेच्या सर्व मान्याऱ्यांचेर तुजे दयेची दिश्ट घाल. तुजे रास परगडच्या मिसावांत तांकां सदांनीत उर्बेस्त दवर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी सत, नीत आनी बांदवपणाच्या मौल्यांनी आडाळतें चलोवन लोकांच्या बरेपणा पासत वावरिशें तांकां बरें मोन दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पिडा, आनवारां, नश्ट आनी बेकारपण असल्या समस्यांचे सुळयेंत शिरकोवन कश्टारासच्या भाव भयणींक तूं पाव. आमकां तसल्यांच्या गरजांक पावची हातेरां कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. जिवितांत शेवट सांडून बेजारायन आनी निराशेन जियेवच्या आमचे मदल्या भाव भयणींक उर्बेन अर्थाबरी जिणी जियेवची वाट उक्ती करून दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. क्रिस्ताच्या व्यक्तित्वान आनी माऊल्यांनी प्रेरीत जावन प्रत्वेचें मीठ जावन जियोंक आमच्या तरणाट्यांक फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या एवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी एकठांय जाल्ल्या आमी सर्वांनी जेजूच्या मिसावांचो शेवट समजून घेवन ते परी जियोंक आनी त्या शेवटा पासत वावरूंक आमकां उर्बेन बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा, आमच्यो वैयक्तीक गरजो तुजे समोर दवरता. प्रत्येक जावन अख्ख्या संवसारांत विस्तारलेल्या हे कोरोना पिडेचे मारेकार खर्ग बेगीनच निवारून अख्ख्या संवसाराक शांती समाधान लाबोवन दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा, आमी हे मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या सभेच्या दावाक सरेस्पर मानून घे. मोगाल बापा, आमच्या रोसनारा हो उंडो आनी दाकांचो सोरो बदलून जेजूचें मांस आनी रगत करून आमकां दी. हे परी आमचे अस्कोत कुडीच्या पोसोनाक तुवें दिल्लाय ते जेवण आमचे आत्म्याकूय सासणाचे जिविताचे पसंत जावन दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवय आसो. आमची कालसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काली आनी सोरटाय जेजू क्रिस्ता, तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळे रोसलाय. पातकांतली आमकां सोडूनच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारयेच्या उदारीन ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमच्या खातीर खुर्सार आपले हात विचारून ताणें कश्ट मरून सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जीवनपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी खुशी पाल्ली
आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतांक आनी सोमेस भोगता सांगाती तुजे महिमेचे किर्तन एका ताल्यांत आमी गायता. दरबारांचो सर्वेस्पो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कश्ट मरूंक सोसून वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी यांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचे बोक्सोने मेलच्याक तुमच्या पासोत आनी सोमेस मनशा पासोत ते वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ असो गोट परगटुया. सोम्याची सुवामी होऊन रोखाता आणि एकाच जिंकले पियेता. तिथे पावली तू वैभवाने सोर, आम्ही तुझे मरण परगटा, तुझे मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ह्यो सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्ल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा, आख्या पृथ्वीचेर विसरलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑजवर्ल्ड ग्रेशियस आमच्या गवली बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो दोन मेल्ल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पुर्जोलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारी देवाचे माये सांगती, तिचो पती जुजे, भाग्यवन धर्मदुतांक आनी स्वर्गाली तुका मानवतेल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाई पवित्र आत्म्याच्या एक पोनान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकवलेले प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्ल्यान पडूंक दिनाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुलतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्या रसवडगी पदवी आनी महिमा तुजे ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धमदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटोवन सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे असो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूल कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूल कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेलये संसाराचे पाप काडटा ती. शेलयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली. जेजूची कूड आनी रगत म्हाका ससनाच्या जिविताक सांबाळून. आत्मीक कुमगाराचें विधान. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र साक्रामेंतान खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तुप्रास चड तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र साक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजान तूं ये. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण पातयेवन तुका हांव वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजे तावन केदींकच हांवें वेगळो जावं म्हाका सोडिनाका. आमेन. तुझ्या जेवणात संतोषात जमल्या स्वागत करूंक तुका राखून रावल्या. ये बेगी ये
Announcement for the week. On weekdays, there will be 2 masses in the morning at 6:30 a.m. and at 7:30 a.m. On Wednesdays, the 6:30 a.m. Mass will be in Konkani and the 7:30 a.m. Mass in Tamil. On Sundays, Mass will be online in Konkani at 7 a.m., Tamil at 9 a.m. and in English at 10:30 a.m. Wednesday, 17th February 2021 is Ash Wednesday, the day of fasting and abstinence. Masses will be as follows. In the morning, 6:30 a.m. in English and at 7:30 a.m. in Tamil. And in evening, 6 p.m. in Tamil, 7 p.m. in Konkani and 8 p.m. in English. Kindly note, the Mission Sunday collection will be made on Ash Wednesday. This amount will be sent to Archbishop House. From Thursday, 18 February onward, there will be 2 masses, 6:30 a.m. in the morning and 7 p.m. in the evening. Wednesday, 5:45 p.m. Mass will be in Tamil and 7 p.m. Mass will be in Konkani. Timing for the Stations of the Cross during Lent as follows. On Wednesdays in Konkani at 7:30 p.m. On Thursdays in Tamil at 7:30 p.m. On Fridays in English at 7:30 p.m. All those who wish to get involved in the English Station of the Cross may come for a meeting with Father Vincent Thomas on Monday, 8 February at 7:30 p.m. in the parish hall. Timing for the Sunday Masses as follows. In the morning, Mass in Konkani at 6:30 a.m. English at 8 a.m. Tamil at 9:30 a.m. English at 11 a.m. And in evening, Tamil at 5 p.m. and English at 6:30 p.m. We have started Bible classes in our parish. Those who would like to attend, kindly note the timing is from 7:30 p.m. to 8:30 p.m. in the parish hall every Sunday. We are studying the parable. There will be a Bible quiz on the book of Sirach, also known as book of Ecclesiasticus, at the end of the month of February. Kindly read the same. Those who would like to offer the service to lead the hymns in the Mass as cantor may contact Father Anto. The extraordinary ministers have been appointed to distribute the Holy Communion for the sick and homebound. Please contact them or the PPC members. Aquinas International School announces admission is open for nursery to 7th standard. Please approach the school office for further details from 9 a.m. to 12 a.m. Any Catholic student who takes admission to Aquinas International School in standard 5th, 6th and 7th will get a reduction in fees of rupees 25,000. कोरोना पिडे वरवीं कश्ट येतल्या पासत मागणे सर पदवेदार आनी काकुलतीच्या देवा तूं सगळ्यांनी सर रचनाक तुजो मोग दाखयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यां खातीर आमी करता ती मागणी आयक पिडा वेगीच ना कर पिडा लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर सोद वावरांत आसात त्या दोतोरांनी सोदून काडिल्लें वखद सगळ्या जाणांक फळां बरी जायशें कर सरकारान आनी भलायकी शेतांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जोगती मेटां काडिशें तांचे खातीर आमी मागता क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा एक उंड्यांत आनी एक कालसींत तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सवे आमकां एक करून आमचें जिवीत
संवसाराचे सोडवणे खातीर सुफोल कर, होच जावन असो आमचो संतोष. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वसून याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता.